जेन्ना एक खोटा जेन्ना जाल्ले आसता आनी मेळोन मो जेन्ना सोर भोंवतणी वेळो घालून ते वायट चिंतपाक खोट करून दवरता ते आत्म्याक ते मनशा वेलो तेच्या मनांतलो काडपाक धांवडावपाक चड गरजेचें. दुसरें फावट जे आत्म्याक जे मेरेन तूं काडिना ते मेरेन ताचें चिंतप केन्नाच बदलपाक तो आपल्याकूच आयतो करपाना. तुम्ही जायते जाणां सांगतात आनी तो मन बदलूंक तयार ना. कित्याक कितें तरी आसा जो ताका आडायता जे नवे देवाचें उतर पासून दिलें जाल्यार आपणावपाक. हे आत्म्याक काडून उडोवपाक चड गरजेचें. आय हॅव गिवन यू द पावर अँड द ऑथॉरिटी to trample down the snakes and scorpions and all the powers of the enemy, and nothing by any means shall hurt you. देवान तुका आनी म्हाका अधिकार दिला. असल्या आत्म्याक जे तुजें मन बांदून दवरतात तांकां काडपाक देवान तुका आनी म्हाका अधिकार दिला. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. जेन्ना गडना प्रांतान जेन्ना ते मेळ्यातले त्या मनशाचेर जेन्ना बसलोले आनी तो पिसो कसो मनीस येतालो, पूण जेन्ना जेजू थंय उबो रावता आनी त्या मनशा वेलो जेन्ना तो आत्मो काडून उडयता तेन्ना ताका दार उक्तें जाता, ताचें मन समाधान जावता. प्रेज द लॉर्ड. आनी उगडास दवरात इतलेच गरजेचें न्हू, खरी सुटका जावन आसा तेन्ना जाता जेन्ना तुजें मन नवसोडता. प्रेज द लॉर्ड. जेन्ना तुजी मनाची नवसोडणी जाता आनी देवाच्या उतरा परमणे जेन्ना तुजें मन जाता तेन्ना तुजी खरी सुटका जाता. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक जेजूच आमकां सांगता एका मनशा वयलो देंवचार काडलो म्हणटूच तो सुके सोट्यार पावता विसो घेवपाक आनी कांयच विसो मेळना. तो पळयता आनी तो म्हणटा हांव म्हज्या घारा गेल्यार बरो. आजून तो आपलें घार म्हणटा. आनी जेन्ना तो घरा येता आनी पळयता पळय सगळें नितळ आसा, पूण कितें आसा? खाली आसा. आनी तेन्ना ताका सुयेग मेळटा परत ताच्या भितर रीत घेवपाक. सामकें गरजेचें तुज्या मनाची नवसोडणी जावपाक देवाच्या उतरा प्रमाणे. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. थँक यू जीसस.